घडला? सर राती म्हाका दिसता 8:30च्या टायमाक घडलेलें आसा. वयल्यान गाडी 5 येतले आनी सिग्नल आसले आनी सिग्नल आसल्यान फुडल्यान गाडी आसले, आमी हांगारच आसले लागीं, आमी बान्या गेल्ले, बान्याच्यान आमी येताले. 8:30चो टायमींग आसतालो आनी फुडें सिग्नलाक लागून गाडी सगळे स्टॉप आसले आनी वयल्यान जे गाडये फास्ट येतात हायवेंतल्यान डायरेक्ट फास्ट येतात, तेणी ते फुडल्या गाडयेक वाटोवच्या खातीर गाडी ह्या सायडीन मारून घेतली अशें म्हाका तरी दिसता, कित्याक आमी फुडल्यानच आसले तेच्या, हय फुडल्यान आसले आनी तो तेका आमी विचारलें पण तेजे आमकां पळय की तेजी कितें मिस्टेक अशें म्हाका तरी दिसता. वयल्यान गाडी जेन्ना फास्ट येता पळय, कित्याक सगळो मेन म्हटल्यार हायवेक आमचो कंप्लीट काळोख आसा, काळोखान कांयच दिसना आनी तेंच्यांनी स्पीड ब्रेकर घातले पळय ते सारके सिग्नलाचे सामके लागींच घातले, एका 2 मिटराक घातले. म्हाका दिसता हे चुकीचें आसा. हे जर स्पीड ब्रेकर आहा ते म्हाका बरेच एक 2 किलोमिटराक तरी, एक अर्दे किलोमिटराक तरी घालपाक जाय अशें तरी म्हाका दिसता. म्हाका तितली हें ना पूण म्हाका अशें दिसता. तेका लागून हे सगळे एक्सिडंट जातात ते अशें जाता. खूब ह्या स्पॉटार खूब अशे एक्सिडंट जाल्ले आसा. ते पयलीं म्हाका दिसता 2 म्हयन्या पयलीं एक कोणाक एक्सिडंट जावन 2 व्हिलर तो मेल्लो सुद्दां आसा आनी हे सारके डेंजर अशी प्लेस जाल्ली आसा. म्हाका सरकाराक अशें सांगचें दिसता की ह्या सिग्नलाचेर कोण तरी एक ट्राफीक तेंच्यांनी दवरपाचो खूब गरजेचो आसा, कित्याक इल्ले दिसा जर एक्सिडंट जर जायत रावलो, भुरगे स्कुलाक वयता सकाळच्या टायमार, भुरगे स्कुलाक वयता, रातचे ट्युशनाक येतात भुरगे, खंय तरी वयतात ट्युशनाच्या त्या टायमाक येतात आनी एक कांय तरी हेचो तोडगो काडपाचो असो म्हाका दिसता. ओके, thank you. नमस्कार. सद्या आमी आसात न्हंयबाग जंक्शन हांगासर जे सिग्नल आसा त्या सिग्नला कडेन आसा आनी ह्या सिग्नला कडेन फाटले कितले वर्सां सावन जायते एक्सिडंट जाल्ले आसा, जायते जाणांनी आपलो जीव गमयल्लो आसा, पूण सरकार हाचेर कित्याक दखल घेयना? हांगा जे सिग्नल आसा त्या सिग्नला कडेन कसल्याच तरेचे लायटी नासता, रातचे लायटी हायवेक घालूंक ना आनी सरकार नाका थंय वेगवेगळे करोडो रुपये खर्च करतात आनी लोकांचे जीव जाता थंयसर कित्याक उपाय योजना करना असो सवाल केला. हांगासर ही जी लॉरी ट्रक जो राती 8:30 हांगाचेर सिग्नल आशिल्ले आनी सिग्नला कडेन कसल्याच तरेच्यो लायटी ना, त्यामुळे फुडल्यो गाडयोय तशे बरे रातचे दिसनात आनी एके गाडयेक वाटोवपा खातीर हांगासर तांणी ब्रेक लायलो आनी ब्रेक लायल्या उपरांत तांणी ही गाडी हाचेर डिवायडरार चडयल्ली. कोणाक अपघात जालो ना पूण गाडीची लुकसाण जाल्या, डिवायडरचें लुकसाण जालें ना आनी अन्यथा व्हडलो अपघात जावन एखादो जीव जावपाची शक्यता आशिल्ली. पूण सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन जे काही सिग्नल आसा त्या सिग्नला कडेन पोलीस ट्राफीक दवरपाची गरज आसा आनी रातच्या वेळार हांगासर जे 4 रस्ते मेळतात, 4 रस्त्यांतल्यान गाडयो खंयच्यान खंय वयतात, काही जण सिग्नलाय तोडटात आनी सिग्नलां तोडून वयतात आनी तेन्नाच अशे अपघात घडटात किंवा एखादो तो जीव वाचोवपा खातीर अशा गाडये चालकांक आपली गाडी नाका त्या रोडान व्हरची पडटा. सरकारान हाची दखल घेवची आनी बेगोबेग हाचेर उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.